गायज वेलकम बॅक टू माय यूट्यूब चॅनल. तर आयज आमी वयताय आमच्या पयलीं घरा कडेन बिकॉज आमी थिंगा निवळ करपा जाय आनी प्लस आमी केसो कामूय बी ना तेंय करपा जाय. तर आतां आमी वयताय आनी मेळटा तुमकां. तर गायज मागीर आमी गेली पेट्रोल घालपा आनी मातशें मगे वॉयसूय बीन इग्नोर कराय बिकॉज म्हाका थंडी जालो हा. तर गायज आतां आमी घायलें पेट्रोल आनी आतां वयताय आनी पावसानूय बीन काळोख केला. पावस येवचे पयलीं आमकां घराको पावपा पडटलें. आतां आमी काम करतलीं आनी आमी वयतलीं घरा आनी पावसूय बीन झडपा स्टार्ट जालो गायज तुमी चोवपा शकता आसतलीं. आमी काम बीन आसलें तें आमी केलें आनी आतां आमी पावलो हाय घरा कडेन. तुमकां हिंगा घराको निवळ करतकच तर आतां आमी निवळ करतलीं आनी घर तें न्हू मेळटा. गायज आतां आमी वयताय घरा आनी सगळें काम बीन जालें सगळें केलें आमी लायक झाडां बीन काडलीं मॉप मारलें सान्न बीन मारली आनी आतां आमी वयताय घरा. तर काय आतां वचपा लागली घरा आनी पावसूय बीन चड हेवी झडपा लागलो की मुखार कांय दिसना जालें आनी मागीर आमी सकाळ गेली आमी पोटा लागली भूक. मामा सांगलें एक फावट राव आनी मागीर आमी रावलीं आनी 3 प्लेट शेव पुरी ऑर्डर केली आनी मागीर आमी वचपा लागलीं घरा. आतां आमी गेल्यो शेव पुरी आनी आतां वयताय घरा आनी मेळटा तुमकां आमी नेक्स्ट व्लॉगान. टेक केअर एंड बाय बाय.